गोयच्या शिमेमेरेन तमनार वीज प्रकल्पाचे काम पुराय जाला। मुख्य प्रकल्प आसा तो कर्नाटकांत जो मेरेन ह्या प्रकल्पाचे काम जायना तो मेरेन 1200 मेगावॅट वीज गोंयांत येवपाक शकना अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान सांगलें। तशेंच गोंय सरकार ह्यान फुडें ग्रीन एनर्जीचेर भर दितले अशें मंत्री सुदिनाचें म्हणणें आसा। वीज संवर्धन सप्तका निमतान आयोजीत पुरस्कार भेटवण सुवाळ्या उपरांत मंत्री सुदीन ढवळीकार उलयताले। संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याविशीं सरकाराचें धोरण स्पश्ट ना। सरकारान कारखानो सुरू करपा विशीं स्पश्ट कितें तें सांगचें। तशेंच कारखानो सुरू जाय मेरेन आमकां अनुदान चालूच दवरचें अशी मागणी ऊस उत्पादक संघटनेन केल्या। आमकां कारखानो सुरू जाल्लो जाय। गोंयचो एकमेव साखर कारखानो सरकारान बंद करचो न्हय अशें संघटनेचें म्हणणें आसा। कारखानो सुरू करपा विशीं आमी मुख्यमंत्र्याक निवेदन दितले अशें संघटनेच्या वांगड्यांनी सांगिल्लें आसा। नितळ गोंय दवरपा खातीर सरकार जायते यत्न करतात, मात उद्देगीक आनी हॉटेलवाले कोयर हाडून गांवांनी उडयतात। गांवांनी जर कोयर उडयलो जाल्यार कडक कारवाय करतले आनी गरज पडली जाल्यार संबंदीत कंपनीचे आनी हॉटेलांचे उदकाचे तशेंच विजेची जोडणी लेगीत बंद करतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली। सांखळे हरवळ्या जाल्ले एका कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयताले। गोंयचे कांय उद्देगीक तशेंच हॉटेलांतलो कोयर हाडून लोक गांवांनी उडयतात। अशें जर कोयर गांवांनी उडयल्लो सांपडले जाल्यार तांचेर कडक कारवाय करतले आनी संबंदीत कंपनीचे तशेंच हॉटेलांचे उदकाची आनी विजेची जोडणी लेगीत काडून उडयतले अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली। सांखळे हरवळ्या जाल्ले एका कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयतालो। पाकिस्तानात जल्मल्ल्या पूण सध्या गोंयांत राबितो करून आशिल्ल्या मूळ गोंयकार शेन सेबिस्तियान पेरेराक मंगळारा भारतीय नागरिकत्व मेळ्ळें। कांय म्हयन्या पयलीं शेन पेरेरान नागरिकत्वा खातीर अर्ज केल्लो। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंत्रालयांत जाल्ले कार्यावळीत पेरेराक भारतीय नागरिकत्वाचे हे प्रमाणपत्र दिलें। शिवोले 3 माड हांगासर एका भाड्याच्या कुडीत सिलिंडराचो स्फोट जालो। ह्या घडणुकेत त्या भाड्याच्या कुडीत रावपी राम दुलारी आनी सुमन दुलारी हे जोडपे जे आसा ते जखमी जाले। देखून तांकां पयलीं उपचारा खातीर म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत दाखल केले। उपरांत दोगांयकूय फुडल्या उपचारा खातीर GMCत दाखल केले। गॅस सिलिंडराक गळटी लागिल्ल्यान ही दुर्घटना घडिल्ल्याचे थळाव्यांनी सांगले। शिवोले 3 माड हांगासर सिलिंडराचो स्फोट जाल्ल्यान ही घडणूक घडली। एक जोडपे जे त्या भाड्यात रेंटात रावताले राम दुलारी आनी सुमन दुलारी अशें त्या जोडप्याचे नांव आसा। तांकां प्रथम उपचारा खातीर म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत दाखल केले। उपरांत दोगांयकूय GMCत भरती केले।
वाळपय नगरपालिकेच्या उपनगराध्यक्ष पदाचे रामदास शिरोडकर हांची बिनविरोध वेंचणूक जाली। इद्रुस शेख हाणें उपनगराध्यक्ष पदाचो अलिखीत करारा प्रमाण राजीनामा दिल्लो। ते उपरांत रिते आशिल्ल्या पदा खातीर वेंचणूक अधिकारी पल्लवी मिश्रा हांच्या फुडारपणा खाला ही वेंचणूक जाली आनी शिरोडकर हे निवडून आयले। वाळपय नगरपालिकेच्या उपनगराध्यक्ष पदा खातीर रामदास शिरोडकर हे बिनविरोध वेंचून आयले। रस्तो अशीर आशिल्ल्या कारणात कुंकळे ते बाळी मार्गाचेर सदांच येरादारीची कोंडी जाता। कुंकळे बायपास रस्तो करचो म्हणून थळावे मागणी करून थकले, मात आजून मेरेन कांयच हालचाली जाल्ल्यो ना। ताका लागून दिसपट्टे ह्या मार्गाचेर येरादारीची कोंडी जाता। देखून बायपास रस्तो करचो अशी मागणी परतून एक फावट कुंकळे पालिकेचो नगराध्यक्ष लँड्री मास्करेनचान केलेली आसा। गोंया खातीर स्वतंत्र पोस्टल सर्कल स्थापन करपा खातीर यत्न चालू आसात अशें मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हाणें सांगिल्लें आसा। टपाल सेवा ही एक विश्वासू सेवा आसा अशेंय तांणी उलोवप केलें। महाराष्ट्र पोस्टल एम्प्लॉईज असोसिएशनाच्या अधिवेशनात मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले तेन्ना तेंच्यांनी ही अशी घोशणा केलेली आसा। गोंयांत स्वतंत्र पोस्टल सर्कल स्थापन करपा खातीर यत्न चालू आसात अशें उलोवप मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान केलें। टपाल सेवा ही एक विश्वासू सेवा अशें मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान म्हटलें। महाराष्ट्र पोस्टल एम्प्लॉईज असोसिएशनाच्या अधिवेशनात मुखेल सोयरे हे नात्यान मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत उलयताले। कॉन्ट्रॅक्टरान मनोरा राय रस्त्याचे काम व्यवस्थित करून आशिल्ल्यान रस्त्याची अवतिकाय जाल्या। ह्या रस्त्याची फायल आपणे स्वता दर एका कार्यालयांतल्यान पास करून हाडल्या। देखून ह्या रस्त्याच्या दुरुस्तीचे काम बेगीनूच सुरू जातले अशें कुट्टरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्डान सांगलें। रस्त्याची सामकीच अवतिकाय जाल्ल्यान रस्तो दुरुस्त करचो म्हणून फाटल्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत लोकांनी मागणी केल्ली, जाल्यार आमी लोकांक बरो रस्तो दितले अशें आमदार रेजिनाल्ड सांगता। मंगळारा आमदारान रस्तो, वीज, भौशीक तशेंच उदका खात्याच्या अभियंत्या सयत बसका घेतली। दिवचलच्या फामाद नव्या सोमारा निमतान भरती फेरयेत अंदू गोबी मंचुरियन ह्या वयली बंदी यशस्वी जाली। एफडीएन कडक कारवाय करपाची ताकीद दिल्ल्यान विक्रेत्यांनी गोबी मंचुरियन करपाचें धाडस करूंक ना। फेरीत अंदू लेगीत गोबी मंचुरियनाच्या स्टॉलांचेर बंदी आसतली असो निर्णय गुरू फंड ट्रस्ट आनी भायली पेठ बाजारकार 10 जण उत्सव समितीन पत्रकार बसकेत जाहीर केली।
सध्या सुरू आशिल्ले संसदेचे अधिवेशन वेगवेगळ्या मुद्द्यांनी गाजत आसा. मजगती विरोधी पक्षांनी राज्यसभेचे अध्यक्ष जगदीप धनखड हांचे आड अविश्वास थाराव हाडलो. मजगती काँग्रेसीचो फुडारी कपिल सिब्बलान हालींच एक्साचेर एक पोस्ट केल्लो. जातूंत सिब्बल हाणें अशें म्हटिल्लें की इंडिया अलायन्स पक्षांनी राज्यसभेचे अध्यक्ष जगदीप धनखड हांचे आड राज्यसभेच्या मुखेल सचिवा कडेन अविश्वास थाराव दाखल केला. विरोधकांनी मंगळारा उपाध्यक्ष आणि राज्यसभेचे अध्यक्ष जगदीप धनखडा आड अविश्वास थाराव मांडलो. ही भारताच्या संसदीय इतिहासांतली अशा तरेची पहिलीच कारवाय थारतली. केंद्र सरकारान फुकट रेशन वांटपा संबंधी सर्वोच्च न्यायालयान एक महत्वाची टिप्पणी केलेली आसा. ह्या वेळार सर्वोच्च न्यायालयान केंद्र सरकाराक फकत गरिबांक फुकट रेशन दिवच्या परस नोकरी निर्माण करपाचेर लक्ष केंद्रीत करा असो सल्लो दिलो. व्हडा प्रमाणात रेशन वांटपाची पद्दत जर चालू उरली जाल्यार राज्यांतली सरकारां लोकांक रेशन कार्डां वांटपाचें चालूच दवरतली, कारण तांकां खबर आसा धान्य पुरवपाची जबाबदारी केंद्र सरकाराची आसा म्हणून सर्वोच्च न्यायालयान केंद्र सरकाराक असो सल्लो दिलो की फुकट रेशन दिवच्या परस तरणाट्यांक नोकरी दिवपाचेर लक्ष केंद्र करात असो सल्लो सर्वोच्च न्यायालयान केंद्र सरकाराक दिलो. महाराष्ट्राचे आदले राज्यपाल सोहनमल्ली मौल्या कृष्णा संवसाराक अंतरले. पिरायेच्या 92व्या वर्सा मंगळारा ताणें निमणो स्वास घेतलो. फाटले कांय म्हयने ते दुयेंत आशिल्ले. मंगळारा सकाळीं सुमार 2:45 वरांचेर बेंगळुरांतल्या आपल्या निवास स्थानाचेर तांच्यांनी निमणो स्वास घेतलो. राजकीय मळार ताणें केल्ल्या 6 दशकाच्या वावराक मान्यताय दिवन S.M. कृष्णाक 2023 ह्या सालांत भारताचो दुसरो सगळ्यांत व्हडलो नागरी भोवमान पद्मविभूषण फावो जाल्लो. S.M. कृष्णा फाटल्यान आतां ताची घरकान्न प्रेमा आनी 2 धुवांक सोडून ते देवाघराक गेले. विधानसभा वेंचणुकेंत महायुतीक भोवमत मेळ्ळ्या उपरांत राज्यांत महायुती सरकार तयार जालें. देवेंद्र फडणवीस हाणें मुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो जाल्यार एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार हाणें उपमुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. सरकार घडलें आसलें तरी आजून मंत्रिमंडळाचो विस्तार जावंक ना. एकनाथ शिंदे गृहमंत्री पदाचो आग्रह धरून आसा अशें सध्या सगळे कडेन उलोवप चालू आसा. मात भारतीय जनता पक्ष गृह खातें जें आसा तें शिवसेनेक सोडपाक तयार ना अशें सुत्रां कडल्यान कळटा. विधानसभा वेंचणुकेंत मेळिल्ल्या यशा उपरांत शिवसेनेचे भोवतेक आमदार जे आसात ते मंत्रीपदाचेर नदर दवरून आसात. महायुती सरकारांत शिवसेनेक 8 ते 10 परस चड मंत्रीपद मेळप कठीण आसा. ताका लागून इत्सूक आमदारांची नाराजी पयस करपा खातीर 2.5 वर्सां खातीर मंत्रीपदां वांटपाची ही आतां येवजण आसा. आमदार मंत्रीपदा खातीर झगडत म्हणून मुखेलमंत्री उपमुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हाणें हो उपाय सोदून काडला अशें सुत्रां कडल्यान कळटा. विधानसभा वेंचणुकेंत मेळिल्ल्या यशा उपरांत शिवसेनेचे भोवतेक आमदार मंत्रीपदाचेर नदर दवरून आसात अशी चर्चा जावपाक लागला. महायुती सरकारांत शिवसेनाक 8 ते 10 परस चड मंत्रीपदां मेळप सध्या कठीण जावन रावला.
अदानी गटाचेर जाल्ल्या आरोपांच्या चवकशी करपाच्या मागणे वयल्यान इंडिया आघाडी सध्या बरीच आक्रमक जाल्या. संसदेत आनी संसदे भायर लेगीत ह्या संबंदीचे मागण्यो तांच्यो सुरू आसा. मजगती काँग्रेसीची खासदार प्रियंका गांधीन संसदेत मोदी अदानी भाई भाई अशें बरयल्ली एक बॅग हाडली. लोकसभेतलो विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधीन तिच्या ह्या बॅगाची बरीच तोखणाय केली. अदानी गटाचेर जाल्ल्या आरोपांच्या चवकशी करपाच्या मागणे वयल्यान इंडिया आघाडी सध्या बरीच आक्रमक जाल्ली दिश्टी पडटा. काँग्रेसीची खासदार प्रियंका गांधीन संसदेत मोदी अडानी भाई भाई अशें बरयल्ली ही बॅग हाडली आनी ही बॅग जी आसा ती बरीच चर्चेत आयली. काँग्रेस खासदार आणि विरोधी पक्षाचे लोकसभा फुडारी राहुल गांधीन संसदेच्या आवारात केल्ल्या खाशेल्या ह्या निषेधाचेर बरीच चर्चा रंगली. राहुल गांधी हाणें संसदेच्या आवारात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी उद्देजक गौतम अडानी हांचो पोस्टर हातांत घेवन निषेध केलो. दोगांय मदीं आशिल्ल्या कथीत हितसंबंधांक लागून देशाक लुकसाण जावपाक लागला असो दावो राहुल गांधीन केलो. ते उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी उद्देजक गौतम अदानी हांचे मास्क घालून दोन खासदारांक घेवन राहुल गांधी प्रसार माध्यमां मुखार हाजीर जालो. ह्या खासदारांक आपल्या वांगडा व्हरून राहुल गांधी मोदी आनी अडानी हांच्या मदल्या कथीत हितसंबंधाची एक आगळीच अशी मुलाखत लेगीत घेतली. अशें एक आगळे वेगळे नाट्य करीत काँग्रेसीन अडानी आणि मोदी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचो निषेध केलो. आपूण सांगता ते सगळे मोदी करता अशें अडानीचे मास्क घालून एका खासदारान सांगलें. हांव तांकां जाय तें सांगता आनी तो तें करता अशें मास्क घालून जो खासदार आशिल्लो तो उलोवपाक लागलो. बंदरां जाय जाल्यार हांव तांकां दिता, विमानतळाय दिता. राहुल गांधीन मागीर त्या जोडयेक विचारलें की ह्यान फुडें तुमी आनी कितें कितें बळकावपाचें आसात. तेन्ना तो म्हणपाक लागलो की सांजे वेळार आमची एक बसका जातली, त्या बसकेंत अमित भाई हाजीर रावतले, तेन्ना हे सगळे थंय थारतले अशें मास्क घालून त्या व्यक्तीन उलोवप केलें. मोदीच्या मास्का कडेन बोट दाखोवन राहुल गांधीन तांकां विचारलें तांकां इतलो हुस्को कित्याक आसा अशें ताणें विचारलें. हाचेर ताचो दुसरो साथीदार अडानीचे मास्क घालून म्हणपाक लागलो तो मातसो गंभीर आसा. देशांत रावपी बहुसंख्य लोकांच्या इच्छे प्रमाण भारत देश चलतलो अशें सांगपाक आपल्याक कांयच संकोच दिसना अशें वादग्रस्त विधान अलाहाबाद उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश शेखर कुमार यादव हाणें म्हटलें. हो कायदो प्रत्यक्षात बहुसंख्य लोकांच्या नुसार चलता. ताका कुटुंब वा समाजाच्या संदर्भात पळोवचे, बहुसंख्य लोकांच्या कल्याणाक आनी सुखाक जे फळदायी आसा तेच मान्य जातले अशें न्यायाधीश शेखर कुमार यादव हाणें प्रज्ञाक राज्यांतल्या विश्व हिंदू परिशदेच्या कार्यावळीत मार्गदर्शन करतना म्हटलें. धर्म, लिंग वा जात हांचो विचार करिनासतना सगळ्या नागरिकांक एकूच कायदो लागू जातलो हातूंत अशें तांच्यांनी उलोवप केलें. फुडल्या वर्सा बिहारांत विधानसभा वेंचणूक जावपाची आसा. ह्या वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर हांगासर राजकीय वातावरण बरेंच तापिल्लें सध्या दिश्टी पडटा. राष्ट्रीय जनता दल पक्षाचे मुखेली लालू प्रसाद यादव हाणें बायलां विशीं आक्षेपार्ह अशें विधान केलेलें आसा आनी तें विधान सध्या बरेच चर्चेत आसा बिहारांत. बिहाराचे मुख्यमंत्री नितीश कुमार डिसेंबरांत महिला संवाद यात्रा काडपाचे आसा. ह्या विशीं मिडिया कडेन उलयतना लालू प्रसाद यादवान एक अशें वादग्रस्त बायलांच्या विरोधात विधान केलेलें आसा आनी तें विधान सध्या बिहारांत बरेच चर्चेत आसा. आनी तो व्हिडिओ लेगीत जातूंत ताणें हें आक्षेपार्ह विधान केला तो व्हिडिओ बिहारांत सध्या बरोच समाज माध्यमांचेर व्हायरल जायत आसा.
बांगलादेशातल्या अल्पसंख्याकांच्या सुरक्षेविशीं भारतान सोमारा परत एक फावट हुस्को उक्तायलो. परराष्ट्र सचिव विक्रम मिश्री ढाक्याच्या भेटीचेर आसात आनी तांणी बांगलादेशाच्या परराष्ट्र सचिवा कडेन उलोवणी केली. बांगलादेशा कडेन आमकां सकारात्मक, रचनात्मक आनी परस्पर फायद्याचे संबंद जाय अशें मिश्री हाणें स्पश्ट केलें. ह्या बसकेंत दोनूय वाटांनी द्विपक्षीय नियाळ घेवपाची संद मेळ्ळी अशें तांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें हालींच जाल्ले राष्ट्रपती वेंचणूक जिखून परतून राष्ट्राध्यक्ष पदाचेर ते वेंचून आयले. ही वेंचणूक जिखल्या उपरांत डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें अमेरिकेंतल्या वेगवेगळ्या कायद्यांत बदल करपाची घोशणा केलेली आसा. मजगतीं वैध कागदपत्रां शिवाय देशांत रावपी पालकांच्या पोटी जल्मल्ल्या भुरग्यांक जल्म हक्क नागरिकत्व दिवपी कायद्यांत बदल करतले अशें डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें म्हटिल्लें आसा. सध्या तांच्या अमेरिकेंतल्या कायद्यांत जायत्यो सुदारणा करपाचें लेगीत डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें सांगिल्लें आसा. अमेरिकेचो डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें हालींच जाल्ली राष्ट्रपती वेंचणूक जिखली आनी ते परतून राष्ट्राध्यक्षाच्या पदाचेर आयले. आतां ही वेंचणूक जिखल्या उपरांत डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें अमेरिकेंतल्या वेगवेगळ्या कायद्यांत कांय बदल करपाची घोशणा केलेली आसा. अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें हालींच मुलाखतींत उलयतना अशें सांगलें की फुडल्या 4 वर्सांच्या कार्यकाळांत बेकायदेशीर रितीन अमेरिकेंत प्रवेश केल्ल्या सगळ्या स्थलांतरितांक देशांतल्यान धांवून येतले अशें आक्रमक विधान अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें केलेलें आसा. अमेरिकेच्या वेंचणुकेच्या प्रचारा वेळार डॉनाल्ड ट्रम्प हाणें दिल्लें हें एक मुखेल आश्वासन आशिल्लें. ट्रम्प हाणें अशें सांगलें की ते डेमोक्रेट्सीक वांगडा एक करार करपाचे आसात, जातूंतल्यान भुरगेपणांत अमेरिकेंत प्रवेश केल्ल्या बेकायदेशीर स्थलांतरितांक संरक्षण मेळटलें आनी तांकां देशांत रावपाक सहज शक्य जातलें. नऊ ते 11 डिसेंबर मेरेन जयपुरात जावपी रायझिंग राजस्थान ग्लोबल इन्व्हेस्टमेंट समिटाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें उक्तावण केलें. ह्या परिशदेचो हेत राजस्थानांत गुंतवणूक वाडोवप आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें. जायत्या देशांचे आनी आंतरराष्ट्रीय संघटनांचे प्रतिनिधींनी ह्या परिशदेंत वांटो घेतिल्लो. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें ह्या वेळार उपस्थितांक संबोधीत करतना वेड इन इंडिया ही घोशणा केली. ही संकल्पना राज्यांत पर्यटन वाडोवपा खातीर फायदेशीर थारतले अशें आपलें मत आसा अशें पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन सांगलें. परदेशांत जावपी भारतीयांनी लग्न सुवाळे देशांत करचे, जाका लागून भारतीय अर्थवेवस्थेक ताचो फायदो जातलो अशें आवाहन लेगीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलें. राजस्थानांत पर्यटन वाडपा विशीं उलयतना प्रधानमंत्रीन सांगलें. संजय मल्होत्रा रिझर्व्ह बँकेचो गव्हर्नर म्हणून आतां वेंचून आयला. ताचो कार्यकाळ 11 डिसेंबर सावन फुडल्या 3 वर्सां खातीर आसतलो. मंत्रिमंडळाचे समितीन महसूल सचिव आशिल्ल्या संजय मल्होत्राक रिझर्व्ह बँकेचो गव्हर्नर म्हणून वेंचून काडला.